मजा फुड़ आता परेश रायकर बिजनेसमैन म्हापशेचे आहात। सर आता ही जी फेरी लागल्या फेस्टाची फेरी, फेस्ट चालू जाले 15 तारखेक आनी 21 तारखेक सोंपले 7 दिसांनी, तरी फेरी आजून आहा। खबर कळ्ळी काल आमकां की हांकां 10 दीस दिल्या म्हणून, काल तेंचे 10 दीस सोंपतात। आतां वयले तेंच्यांनी ते रेमांचो कडेन आहा ती फेरी काडपाक स्टार्ट केल्या म्हणून, ही आतां तशीच आहा। तेंकां आमी चाले तो म्हणटा आमकां सांगू नाकाय, तेजे तुमी कितें म्हणटा सर? म्हणपा सारकें खूब आसा, पूण हो प्लॅटफॉर्म न्ही हो जागो न्ही, कित्याक आसा न्ही, फेरी मुळांत फेरी हो कॉन्सेप्ट आसा पळय तो आदलो कॉन्सेप्ट, आदी कॉन्सेप्ट आदी खंय गांवांनी कांय मेळनासले, शहरांनी सुद्दां एखादो शोरूम आसलो जाल्यार ते शोरूम नासलेच पयलीं, ज्या जाग्यार करताले थंय करून हाडटाले तशें, आनी त्या निमतान तेन्ना त्या हितून अशें फेस्ताच्या निमतान जात्रे निमतान ते फेरी भरप, तें कांयच खंय मेळनासले, आनी थंय येवन त्यो लोकांनी हेंचो करप खरेदी करप, तांबण म्हण बाकीचे कोण फर्निचर हे अशें तेका येवप ते आदी, आनी चणेकार आपले चणे खाजेकार हे सगळे गोश्टी त्यो फेरयेचो हो कॉन्सेप्ट आदलो। त्या नंतर कालांतरान अशें कांय कांय शहरांनी शोरूम जावं लागले, शोरूम सुरू जाले, कारण गांवांनी सुद्दां आतां शहरांनी 10-15 शोरूम, गांवांनी 1-2-3 शोरूम, आनी फेरी उरल्या खंयची? म्हाका दिसता आमी हेचेर खूब पयलीं उलयल्ले पयलीं, आनी हांवें हो विशय आमचे आदले मिनिस्टर डेप्युटी CM बाबूश आमचे एकदम मित्र ते आमचे जवळ तेंचे कडेन उलयले, आनी ऑफिशियली तेंकां आमी लॅटर तेन्ना दिल्ले, म्युनिसिपालिटी लॅटर दिल्ली, आनी त्या वेळार मागीर हो कॉन्सेप्ट 15 दीस 20 दीस अशें कंट्रोलू उरनासलो फेरयेचो मागीर, आनी अशें प्रोब्लम जाले की कोणाक विचारले कोणूच कानार मनार घेनासले। तेन्ना मागीर ते रायन रगांचा वायसो चेअरपर्सन आसलो, तेन्ना तेणे मागीर ते विदीन 7 डेज त्या वेळार काडलेले इमिजिएटली। सर फुडें आतां सद्या बाकी आतां चेअरपर्सन चेंज जायत आसता, थंय आतां मागीर जें एकदां डिसिजन जालां तें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय न्ही, तें म्हाका दिसता जायना। आनी आमचे म्युनिसिपल कावंसील जे आसात सगळे कावंसिलरांक तेंकां म्हणटा तेणी मात्री अशें परमिशन दिसान विचार करूंक जाय काय नाका की लोकल ट्रेडर्सांनी करप कितें? लोकल ट्रेडर्स जे आसा पळय तेंकां लाखांनी रुपया भाडें दिवचें पडटा, तेंकां टॅक्स सगळे टॅक्साक बाकी सगळो खर्च आसता, तेणी अश्यो त्यो फेरयो 15-15 दीस लागल्यो आनी तेणी करप कितें? लोकल हेंचे मात तरी मागीर ह्या फुडें निदान तरी हांव रिक्वेस्ट करतां की आमच्या म्युनिसिपल कावंसिलाक आनी चीफ ऑफिसराक की तेणी सिरियसली विचार करून फेरी खरें म्हणजे लिमिटेड आसूंक जाय, हे ते जे आसा पळय दाती हे ते वाना जे लोकल आमचे मॅन्युफॅक्चर आसा मयडे आमचे चारी बाबच्यारो करता आनी लोकल कोण करता पळय तेणी हाड ते आपले हाडूं येता एक वेळ, आनी जे आयटम शोरुमांनी मेळनात ते येवन आनी बाकी ते फेरयेक खाजें चणे हे ते बाकी ते तो तितल्या पुरतो सिमीत आसूंक जाय, बाकी सगळे सगळे कडेन अवेलेबल आसता, प्रश्नच येना की फेरी भरपाच्यो हांगाच म्हणना, पणजेचेर तेच करता अष्टमीची फेरी ना पण त्यो आदी कांय मेळना आनी फेरी जाल्ली चालू, आतां हें पयसो करपाचो काम पयशे करपाचे, आनी हें करता आसतना विचार करिना कन्सर्न डिपार्टमेंट्स कमर्शियल टॅक्सी डिपार्टमेंट विजिलन्स हे करता कितें? लास्ट टायम आमी एक हें काडून दिलें तेंकां 200 ते 300 कोटीचो धंदो उलाटान जाता म्हापशा ह्या 300च्या वयरूय जाता 300 कोटी, विचार करा GST म्हणटात पळय, हांव कन्सर्न हो विशय सगळे कडेन वचपाक जाय कन्सर्न डिपार्टमेंटांनी, तेणी विचार करपाक जाय तुमचे विजिलन्स खंय गेले? एखादो कोण टॅक्स भरिना तीन रिटर्न भरिना तेका रोखडेच हे येता नोटिसी येतात आनी फुडले सगळें बंद जाता। म्हाका हांव एक इन्सिडंट सांगूंक सोदतां की एक बिजनस आमचे एसोसिएट चालू केल्ले बिजनस किदें तरी जमना तें चालना म्हण तेणें बंद केलें तें आनी इंटिमेट करपाक विसरलें कितें तें जालें आनी तें नील रिटर्न्स भरपाक जाय आयटम भरले आनी मागीर तें भरपाक विसरलें तें नील रिटर्न्स आनी तेंकां हें करूं ना नील भरूं ना म्हणून 1.5 लाख रुपया तेजो भरचो पडला, बिजनस बंद, बिजनस कांय जावं ना, बिजनस बंद जालें सगळें, पूण तेका पयशे भरचे पडले कित्याक ते रेकॉर्डार दाखयता म्हणटा तें आमी कांयच करूंक शकना। हें कोण रजिस्टर्ड ट्रेडर्स आसात आनी मॅन्युफॅक्चर मॅन्युफॅक्चरर्स आसात तेंकांच लागू जाता, हें कोट्यांनी कोट्यांनी 300 कोटीचो सरासर धरलो न्ही, 300 कोटीचो 18% फक्त दर्या एवरेज जालें कितले 50-60 कोटीचो टॅक्स बुडलो सरकाराक, हे तेंचो तेंची जबाबदारी न्ही, तेणी हेजेर खरें म्हणजे अशें जें लक्ष दवरपाक जाय इमिजिएटली तेंचे कडेन निमाण रजिस्टर्ड कोण आसा तेंकां एक्चुली रजिस्टर्ड शॉपां तेणी फेरयेन येवपाचो प्रश्नच येना, बाकी सगळें आसा तें इल्लिगल चलता आनी हांगा कोणाचो इंट्रस्ट आसा तेंच कळना, कोणाचो इंट्रस्ट कळना गव्हर्मेंट। तेन्ना एक ते चीफ ऑफिसर एकदां आमी जे कडेन मांडलें तें म्हणलें आमचें
इयरली आमचे इनकम इतले अमके धा बारा लाख कितें आसा तें आमचें चुकतलें जर फेरी बंद जाली जाल्यार. ओ माय गॉड, वेरी 10-12 लाख आनी वेरी 25-30 कोटी सरकाराक नुकसान जाता ती. सो हेजेर तेणी खरें म्हणजे इंटरनल डिपार्टमेंटनी सगळ्यांनी तेजेर विचार करपाक जाय आनी हेजेर एक्शन जावपाक जाय. हांव कावन्सिलाक आमचे म्युनिसिपल कावन्सिल आसा पळय, चेअरपर्सन नवी आसा ती वेल ही आसा. अशें न्ही की सगळे कावन्सिलर सगळे वायट हेजे विचार चल्ला, हे आसा सगळे वायट आसात. कोणाचो इंट्रस्ट आसा तोच कळना. बरोबर हो सिरियस विशय आसा. लोकल ट्रेडर्स आज म्हाका एक मॅन्युफॅक्चरचो फोन आयलो, बाबा कितें चल्लां काय, आमी करपाचें कितें, कांय जाणां आमच्या लोकल ट्रेडर्स पण. सो तुमी लोकल हें आसल्या कारणान तुमी विचार करपाक जाय, असले फेरी एक बंद जावपाक जाय आतां. म्हणजे देर कॅनॉट बी फेरी, हें खंय मेळना काय कितें. त्या दिसा हांव वयतालो अलंकाराच्या सायडीच्यान, रस्त्यार सोलां घातलीं कपड्याची. हांव म्हणटा कपडे जे डिलर्स आसा पळय, कपडेकार डिलर बाकीचे आसात पळय, जे रेडिमेड गार्मेंट विकतात, तेणी कशें एलाव करप, एक्जेशन हाडप नाका तेका. तें रस्त्यार घालून सगळ्यांक इनकन्विनियन्स कॉज करप, ट्रॅफीक जॅम करप हे फेरयेच्या नांवा खाली. कोणाचो इंट्रस्ट कांयच कळना, कोणाचो इंट्रस्ट तो. हे जग जाहीर आसा, हेजेर हांव सिरियसली कॉन्सिडंट आनी पर्सन विचार करपाक जाय आनी हे खातीर बंद जावपाक जाय. व्हेरी बॅड हो विशय, इतल्या हितून सोंपपाक जाणा, खूब व्हडलो विशय आसा. आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हांव दिता, तुमी हे असले खंयच खपोवन घेवपाक जायना. म्हणजे इलिगल बिजनेस करपाक तुम्ही एनकरेज करता काय कितें. हांगा सगळे रजिस्टर्ड आसा, तेंकां सगळ्यांनी टॅक्स भरप, सगळें भरप, भाडें भरप, इलेक्ट्रिसिटी भरप, लाखांनी खर्च आसा. एक म्हयनो सोंपता म्हणसर हो सगळो पयसो रेडी दवरचो पडटा. तुजे कडेन ना जाल्यार लोन काड, तुजे कडेन ना जाल्यार लोन काडचें पडटा आनी दिवचें पडटा. साफा सॅलरी दे, वेट फॉर दॅट डे. 7 तारखेर पगार आसा, 7 तारखेर तेंकां दिवपाक जाय. तर हेजे म्हणजे टेन्शन घेवन बाकीचे ट्रेडर जे आसात पळय, मॅन्युफॅक्चरर ट्रेडर आसा पळय, तेंकां येतले व्हडलें टेन्शन आसता. आनी तितून ही भर नॉट ओन्ली दीस, वर्स आमी चवथी कडेन सगळे जाण चवथी कडेन पावसान कित्याक ना, चवथी कडेन कित्याक जातलें म्हणून जाता. त्या वेळार आतां एक फॅशन चालू जाली एग्जिबिशनाची, दिवाळे कडेन आतां जसो दिवाळे कडेन तेन्ना जाली, ओ क्रिसमसा कडेन तेन्ना एग्जिबिशन तुमी परमिशन दिता. कसलें दिता म्हणजे हेज्या फाटलो उद्देश समजना. मी लोकल ट्रेडर्सांनी करप कितें, तर इलिगल बिजनसांक प्रोमोशन तुमी प्रमोट करतात आनी एनकरेज करतात, बाकीच्यांक सगळ्यांनी तेंचे विचार करिना. सो हो सिरियसली हेजेर सामको आमी त्या प्रमाणे फॉलोअप करताले. आतां पटरीचो फॉलोअप करपाची गरजूच ना, इट इज वायड ओपन. त्या कावन्सिलाक म्हजो रिक्वेस्ट आसा की असलें हें इलिगल हें जावंक दिवं नाकात. फेरयेच्या नांवा खाली कोट्यांनी सरकाराक नुकसान, कोट्यांनी. वॉट आय सेड इज जस्ट अबावट 300 crores, पूण हेच्या पेक्षा सुबेज जाता. म्हजो रिक्वेस्ट आसा कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आनी सगळ्यांनी हेजेर सिरियसली विचार करूंक जाय आनी हेजेर वय बंद जावपाक जाय. फेरी म्हणटात हां लोकल कांय जाण म्हणटात की आमकां सवाय मेळटा, हें मेळटा, तें खंय तेणे तें दुकानां घालुनी आनी विकुनी. लेट डेम पूट बीग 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 शॉप्स, व्हडलीं कडेन शॉपां घालत बी करत सवाय विकात. हें हांगा विकतात तशें थंय विकात, परवडटालें कळटलें मागीर, विकूंक परवडटालें कळटलें मागीर, पूण घालात. कोणाक कोणाचे कांय जाणांक पयता आमकां 25,000 सोफाचे घेवपाक जायना, हांगा 10,000 मेळटा. पूण 10,000 तो दिवंक शकता कसो, हेजेर कोणें विचार केला. म्हणजे खंयच्यान तरी टॅक्सी भरनासतना हें दाखयनासतना ते हांगा माल येता आनी मागीर विकतात. हो सोफा एक तयार आसतलो न्ही, हो सोफा ताका 18 ते 20,000 सकयल दिवंकूच मेळना, जायना. सो ह्यो गोश्टीचो सारासर विचार करपाक जाय. इलिगल बिजनस स्टेट वायज हें हेजेर हें बंद जावपाक जाय. आमी GST हें तें इतलें स्ट्रीक करपाक म्हणलें पूण इम्प्लिमेंटेशन कांय जायना. सर दॅट इज ऑल, खूब उलोवपाचें आसा. शेखर बाब, यू आर डुईंग वंडरफूल जॉब. जे खुबशे विशय आसात, इश्यू आसात, तूं खंयच्याय टायमार वटून वचून ते हे करता, कवर करता, ना झेम सारकी आसना तुका आयकता खूब आनी आनी अशें सोशल इश्यूज आहा पळय. देव तुका सदांच बरें करतलो आनी शुभेच्छा तुका की अशें बरें काम करीत रावचें. थँक्यू सर.